जेरेमियास 16वो आवेसो. जेरेमियासाचें जिवितूच एक खुणा. सर्वेस्पोर नव्यान म्हजे लागीं असो उलयलो. असल्या देशांत तुवें पोतीन करून घेवची न्हय आनी तुका पूत आनी धुवो जल्मुची न्हय. कित्याक ह्या देशांत जल्मतलीं त्या पुतां आनी धुवां विशीं तशेंच ह्या देशांत तांकां जल्म दितल्या आवयां विशीं आनी तांकां जल्मा हाडटल्या बापायां विशीं सर्वेस्पोर अशें सांगता. मरनादीक पिडा शिडा पडून ती मरतली. तांचे खातीर कोणूच रुदन करचो ना. तांकां पुरूंकूय कोण आसचो ना. शेणावरी तांची प्रेतां जमनीर शिंपडटलीं. झुजां आनी बुकेन ताणेन तांचो शेवट जातलो आनी तांची प्रेतां जावंक पावतलीं मळबावेल्या सुकण्याचें आनी पृथ्वे वयल्यान सावजांचें खाण जेवण. वय सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, दूख करतात त्या घरांनी भितर सरूं नाका वो तांचे बरोबर रुदन करूंक वचूं नाका. तांचे विशीं दूख करूं नाका. कित्याक हे पोरजेचेर म्हजे शांतीचो आशिर्वाद आनीक घालचो ना. तिका म्हजो विस्वाशी मोग आनीक दाखोवचो ना आनी तिची आनीक दया करचो ना. उलयता तो सर्वेस्पोर. ह्या देशांत ल्हान तसोच उंच कुलियेचो लोक एकेच तरेन मरतलो. कोण तांकां पुरचो ना. तांचे खातीर कोण रडचोय ना. तांकां लागून कोण आपले कुडीक घावे करचो ना वो आपले मातें कोण तासचो ना. मेल्ल्या खातीर रडटल्यांक बुजवण दिवंक कोणूच जेवण रांदून हाडचो ना. रडटल्यांच्या बापाय वो आवये पासत कोण बुजवणेचें पात्र तांकां दिवचो ना. खुशाली करतात त्याय घरांनी भितर सरूं नाका. तांच्या वांगडा खावूंक पिवूंक बसूं नाका. कित्याक सरशक्तिवंत सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें सांगता. ह्या देशांत तुज्या खाशा दोळ्यां मुखार तुज्याच जिवितान आनंदाचे आनी खुशालीचे सगळे उल्हास आनी तशेंच व्हंकले न्हवऱ्याचे लग्नाची संतोशाची गितां हांव बोन करतलों. हें सगळें तूं ह्या लोकांक सांगतलोय तेन्ना तीं विचारतलीं, सर्वेस्परान कित्याक म्हूण इतलें मोठें नश्ट आमचेर धाडूंक निर्णय घेतला. तीं विचारतलीं, कितें वायट केलां आमी. सर्वेस्पराचेर आड कसलें म्हूण आमी पातक केलां. तेन्ना तांकां असो जबाब दी, तुमच्या पुर्वजांनी म्हाका पाट केली. उलयता तो सर्वेस्पोर. आनी तीं दुसऱ्या देवां फाटल्यान गेलीं. तांणी तांकां भोजले, तांची सेवा केली. म्हाका तांणी सोडलो आनी म्हजी सुमूर्त पाळूंक ना. आनी तुमी जाल्यार तुमच्या पुर्वजां परस अदीक पाश्ट तें तुमी केलां. पळयात तुमच्याच वाद्याची तुमी जाल्यात. तुमच्या खोट्या वंडवण्याच्या मार्गार तुमी चलत आसात आनी म्हजें कांय आयकनात. ह्या पासत ह्या देशांतलीं तुमकां हुमटून तुमी वळखनात आनी तुमची पुर्वजांय वळखनासलीं तसल्या देशांत तुमकां हांव धाडटलों. आनी थंय तुमच्यान दीस रात दुसऱ्या देवांची सेवा करूंक जाता. कित्याक हांव तुमकां आनीक उपकार करचो ना. शिंपडलेलीं इस्रायलकारां आपल्या देशांत परतून येतात. सर्वेस्परान म्हाका सांगलें, आयकात, इस्रायलकारांक सर्वेस्परान इजिप्तांतलीं भायर काडून हाडलीं. त्या सर्वेस्पराच्या जिवाच्यान असल्या उतरांनी लोक आनीक सोपूत घेवचो ना. असले दीस येतात, पूण आतां उलयता
तो सर्वेस्पूर. तुमी म्हणटल्यात सर्वेस्पुरान इस्रायलकारांक उत्तरे थावन आनी ताणें तांकां धांवडायल्ली त्या सगळ्या देशांत थावन परतून हाडली. त्या सर्वेस्पराच्या जिवाच्यान खरेंच हांव तांकां तांच्या खाशा देशांत तांच्या पुर्वजांक हांवें दिल्ल्या देशांत परतून हाडटलो. शिक्षा येवची जाली. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जायत्या खारव्यांक आपोवन हाडटलो. उलयता तो सर्वेस्पूर आनी ते तांकां रापण मारून धरतले. मागीर हांव जायत्या शिकाऱ्यांक आपोवन हाडटलो आनी ते तांकां दर एका पर्वता आनी दोंगरा वयली आनी खोडपांच्या खांचींतली सोदून काडून मारतले. कित्याक ती करतात तें सगळें म्हज्या दोळ्यां मुखार आसा. तांचें कांयच म्हाका लिपलोलें ना. तांची पातकां म्हजे नदरेक चुकोनात आनी हांव तांच्या खोटेपणाचें आनी पातकाचें दुपेट फारीकपण घेतलो. कित्याक तांणी मोड्यां सारके प्राण नासलोल्या आपल्या कुड्या देवांनी म्हजो देश बश्टायला आनी आपले वळशिकेन हो म्हजो विंचलोलो देश भरला. विस्वासान भरलोलें जेरेमियासाचें मागणी. सर्वेस्परा, तूं म्हाका राखताय, तूंच म्हाका धीर दिताय. आकांताच्या वेळार तूं म्हजो आसरो. पृथ्वीच्या सगळ्या शिमा थावन सगळीं राष्ट्रां तुजेशी येतलीं आनी म्हणटलीं, आमच्या पुर्वजांक मेळ्ळें तें दायज फुटकिरें. ओडत नासलोलें, कित्याकूच उपकारो नासलोले. मनशांनी आपलेच देव करूंक जाता, ते देवूच न्हय. सर्वेस्पर म्हणटा, आतां आयकात. हांव तांकां दाखयतलों म्हजी पदवी आनी म्हजी शक्ती. आतां हांव तांकां दाखयतलोच आनी तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण ती वळखून घेतली. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.